कॅरल कॅरल किती आला रे मातशे हांगा ये न्हू कॅरल कोणाक सतायता म्हणून कोण जाणा हो दादलो हांवच नको दिवं ताच्या वतनांची कालकूत कित्याक करिना घरांतूच रावन फोन करूंक जाय आसलो तुका तुज्यान म्हाका उलो करूंक जाय नासलो कितलेच पावट मारलो तुका उलो तूं वो मुडिना म्हणून फोन केलो हांवें तुका सांग कितें जालां म्हजे टॅबलेटी घेवपाचो वेळ जालो मागीर घे मरे तुज्यो टॅबलेटी टॅबलेट घेता म्हणून आनी म्हाका सांगूंक जाय आसलें म्हजे लागीं आसा तुज्यो टॅबलेटी ना टेबलाचेर आसल्यो मागीर कणे व्हेल्यो काटान खाला पडली त्यो देखून उलो मारतालो हांव तुका काडून दी म्हणून हें पळय हांव म्हजो सिरियल पळयता ते कारोलीन आजून येवंक ना गुड मॉर्निंग मॅडम कारोलीन तुज्या वॉचार टायम कितलो जाला आतां 9 जाली मॅडम जाल्यार तुका येवंक लेट कित्याक जाली मॅडम इतले दीस जाले हांवें तुका सांगूंक ना कितें तें 6 म्हयने जाले म्हज्या घोवाक एक्सिडंट जावन ताचे दोनूय पांये मोडोन तो घरान पडलेलो आसा हें पळय ह्या वेळार म्हाका तुज्या गोरकाराचें पडोंक ना पूण म्हज्या गोरकाराचें पडलां देखून तुका म्हयन्याक 10,000 पगार फारीक करून हांवें तुका ताची सेवा करूंक हांगा कामाक दवरला म्हूण जाणा न्हय तूं जाणा हांव टायम टू टायम तूं तुजो पगार घेना घेता म्हूण तोच म्हाका जाय टायम टू टायम तुवें ताची सेवा केलेली आयकला न्हय म्हज्या पुताक इस्कॉलाक पावंक येता म्हटल्यार मातसो लेट जालो म्हाका मातसो लेट जावंक ना तुका पूण अर्दे वर लेट जाल्या हांव लेट कामाक आयलें जाल्यार लेटूच घराब येता न्हय बेगीन वचो ना ओ यो शटअप तोंड चड सुबेज चलता चल वच आनी लाग तुज्या कामाक राव गो भितर वच पयलें आनी पळय तो कित्याक बोब मारता तो बरें मॅडम गुड मॉर्निंग सर कावेरी आयली तूं वय सर हांवें तुका कितले फावटी सांगलां म्हाका सर मुडी नाका म्हणून हांव खंयच्याय इस्कॉलान शिकय नासलो दुसरी कोण शिकयता ताका सर म्हणटात आमी कोणाकूय सर म्हणून सर ह्या उतराक अपमान करतात नांवान उलो कर म्हाका रॉजर म्हजें नांव आयज येवंक मातसो लेट जालो म्हाका कांयच परवा ना केन्नाय जाता तशें उगडासान आयज घरा येता तेन्ना हें मेज बेडयेक तिंकून वचोंक विसरूं नाका कित्याक तुका येवंक वेळ जालो जाल्यार म्हज्यान त्यो गुडयो घेवंक जातिल्यो आयज हांव घेवंक सोदी चुकून म्हजो हात हाडून त्यो गुडयो खाला पडल्यो कारोलीन दिसता तुका हांव बरो जातलो म्हणून देवाक जाय जाल्यार तुजेरूय बरो जातलो तुजो विस्वास ह्यो वखदांचेर न्हय पूण देवाचेर तूं कारण दोतोराचो दोतोर तूं कारोलीन हांवें तुजे लागीं कितें विचारल्यार
म्हजो राग येतलो तुका? केन्नाच ना. विचार, तुका कितें विचारूंक जाय तें. कारोली, तूं काजारी वय, पूण तुज्या बोटाक मोती दिसना ना म्हणून तुज्या हात गोळ्यांक कांय दिसना देखून. 6 म्हयने जाले मोच्या गोरकाराक एक्सिडंट जावन ताचे दोनूय पांये मोडून तो घरान पडलेलो आसा. ताचो इलाज करून हांवें म्हजें सगळें भांगार विकचें पडलें. ते भायर एक ल्हान पूत आसा म्हाका, आनीक आमी भाड्याच्या घरांत रावतात. भाड्याच्या? वय, ताची माय पाय कशी नासली. तो मोचेले एक आसा जालोलो, देखूनच तांणी ताका घरांतलो भायर घातलो. तुज्या गोरकाराचे दोनूय पांये मोडून तो घरांत आसा? वय, एक ल्हान पूत आसा तुका? वय, आनी भाड्याच्या घरांत रावता तुमी आनी तूं सर्वीस करून तांकां पोसता? ना तर आनी कितें करतली. कारुलेन, म्हजो सलाम तुका. तूं सर्वीस करून तुज्या गोरकाराक पोसता आनी म्हज्या गोरकानीक एक म्हाका टॅबलेट हाडून दी म्हूण सांगल्यार ती सिरियल पळयता म्हणून सांगता म्हाका. जें कितें देवान म्हज्या नशिबान बरयलेलें आसा तेंच हांव भोगतां. कारण देव मनशाचें नशीब मनशाच्या हाताचेर न्हय पूण आपल्या हाताचेर बरोवन दवरता न्हय. भियेनाका कारोलीन, देव तुका जरूर फळ दितलो आनीक एक दीस तूं व्हड मनीस जातलें. ते दिसाची हांव वाट पडून रावतां. कारोलीन, कारोलीन, आयली मॅडम, आयली. दिली ताका ताची वखदां? वय मॅडम. मागीर इतलो वेळ तूं भितर कितें करतालें? म्हजी खबर सांगतालो तो तुका? वय, वय, कितें सांगतालो तो तुका म्हजी खबर? पळय कारोलीन, म्हाका सोत आसा तें सांग. कितें सांगतालो तो तुका? तो म्हाका सांगतालो कितें म्हणून? आपली गोरकान आपलो खूब भोग करता म्हणून. खरेंच? वय मॅडम. बरें आसा. हे पळय, हांव आतां शॉपिंगाक वयता. पयलो म्हजो रूम साफ कर. म्हाका घोडी येवंक लेट जातलो. ताका जेवण दी आनी उपरांत म्हजो सगळो रोग धुवन काड. आनी एक, वॉशिंग मॅशिनान घालचें ना, हातान धुय. आयकला न्हय? बरें मॅडम. रोजा, रोजा, हांव शॉपिंगाक वयता. तुका कितें जाय हाडूं? ओय, हय, ताका आनी कितें जाय तर? कितें जाय रे तुका? उगडासान म्हजी वखदां हाड. वखदां शिवाय आनी कसलें शॉपिंग करतलो? मनशान म्हणटा पेपर वाचूंकू जायो. एक दीस जेयनासतना रावं जाता, उद्दो नासतना रावपा जाता, पूण पेपर म्हणटा वाचूंकू जायो. म्हजे भाशेन म्हाका पेपर वाचिल शिवाय न्हीद पडो येयल्या. चालू कितें जालें? कित कोता? दोळ्यांक फूल पळय रे. हय, दिसती पोणा. कित जालें? पेपर वाचिता. पेपर वाचिता? अरे पेपर वाचित मुट्टो तुका वाचूंक कळटा? तू केन्ना इस्कला गेला रे? इस्कला गेट पूण चोयल्या तुवें? तू बोंडेर कीर मरे, बोंडेर किरू. भाशेन गाता. कॅश मारी भाशी मार. केणा तण चेल रे. कोणागे रस्ता धुच की बियारे भाशवत ते ना कानी हटल्यान अळन पासून ते ना किंगा रस्ता धुच कोणालो आळ पळय कळ आसतलें. अरे सांगपा म्हूण जाल्यार मरे हांव इस्कला गेलो ना रे आनी म्हाका पेपर वाचूंक कोणा. हांव बेस्तो पेपर हातीन दवरता आनी बेस्तो वाचल्या भाशेन कोता. पाड पळय एक आवय ओ तो आनी पळय तोच तो तेका आनी हांव 5,000 दिवपा जायो. आवय तो आनी येयल्या दवरता पोतून पेपर वाचल्या भाशेन दोळ्यांचे घेवन. गेला आसतलो पुडूय. तू केन्ना येयलो? जालो पेपर वाचून जालो? ओय जालो जालो जालो. जालो ना जाल्यार आनको वाच हांव रावता. ना फोल्ड कोता. बरें उगडास आहा तुका? केसोलो? 5 म्हयने पयले
तुवें मोकळे 5,000 गेल्ले वय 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 केन्ना दिता आयज जाय ना जाल्यार तुज दोळ्याचे एकच तापट मान तुज दोळ्यांतले हांव 5,000 नोकेत्र दाखयतलो एक 5 दीस दी मरे ना आतां जाय नाल्यार 5,000 नोकेत चोपा रेडी राव किती उलयत रे ती पेंचे जे नेक्यात रे कितें आमकां कितें अशें पळय रे आमकां कितें पयशे नाय रे आमकां कितें बेकार रे होल्ड ऑन किती उलयता पयशे 5,000 म्हळ्यार कितें रे आमची सारकें हें मू सजमला रे तूं घे हे कितले हे 5 आं 5 मरे हे आळे किती पयशां सुमार करता आमकां पयशां आसा घे 5 आनी घे हे कितले 1000 हा चोय गो 5,000 गेले मरे हय. ओके हय. हे कितले हे 5 5,000 जाल नाही 5,000 हा चल राजा आता तू वच आमचे मेड येवचे झाले कितें तूं तुजें मेड्या कितलें भियेताय अरे बाबा हांव ताका भियेना पूण म्हाका नाका आमची खबर कोणाकूच गमलेली आनी तूं जाणा रॉजर कालूच आमच्या मेडाक सांगतालो खंय हांव आजुनूय ताचो खूब मोग करता म्हणून हें सो तूं कितें पिसो जाला तो दुयेंत जावन बेडार पडलेल्या हांव एक दीस पासून ताचेशी वचोंक ना हांव ताचे दीस मेजून रावता आनी हांव ताचे लागीं काजार जाल्ली ती ताचो मोग आसा म्हणून न्हय पूण ताचे गिरेस्तायेचो मोग आसा म्हणून आनी ओदीक करून ह्या ताच्या भोंगल्याचो मोग आसा म्हणून हांवूय तेच दिसाची वाट पळोवन रावता कितलो तेंप पासून असो हांव रातचो येतलो न्ही सकाळचो परत वेतलो तुज्या सांगाताक म्हाका सदांकाल केन्ना रावंक मेवतलें आनी थोडेच दीस राव तूं ताचे दीस आतां लागीं पावल्यात उपरांत हांव तुजी राणी आनी तूं ह्या घराचो आनी आमचे सगळे गिरेस्तायेचो राजा पूण तुवें म्हाका केन्ना सांगूंक ना तुज्या लागीं कितली ग्रेस्काय आसा ती ग्रेस्ताय कुसता ताचे लागीं रोय पूण आजून ताणें ती म्हज्या नांवार करूंक ना देखूनच हांव उगी रावल्या ना तर तो केन्ना गूड नायट जावपाचो एकटोच तो ताका भाव भयण माय पाय कोणूच ना आनी म्हाकाय जाल्यार भुरगें ना म्हणटच ताची सगळी गिरेस्ताय ऑटोमॅटीक म्हजीच जाली न्हय ना तर आनी कोणाची कमन डार्लिंग नाव आतां तूं वच आमचे मेड येवचें जालें हांव वचों एक्चुअली म्हाकाय नाका तूं गेलोलो पूण कितें करूं आमचे लागीं आनी दुसरो उपाय ना देखून आतां तुवें वेचेंच पडटा वचोंकूच जाय हांवें आय एम सॉरी डार्लिंग आय लव यू अँड ओनली यू कारोलीन आयज बेगीन कित्याक आयलें तूं लेट जालो जाल्यार तूं बॉब मारता देखून वो म्हजो कजन ब्रदर सराची खोबरीक आयलेलो मिस्ता न्हय वय ना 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 म्हजो कजन ब्रदर तो म्हणटच तो म्हजे खोबरेक आयलो सरा लागीं उलयना तो उलयता घेतल्या ताणें ताची खबर न्हय रोय ना कारण म्हाका चुरचुरे दिसतात ताजे तो बेडार कश्टवता तें म्हज्यान पळोवंक जायना हांव दुनिया देवा लागीं मागता ताका बेगीनूच बरो केलो प्रभ म्हणून आनी तूं ताका सांगूंक वचनाका हांव आयलोलो म्हणून ताका दूख जातली ताजी खबर घेनासतना गेलो म्हणून हांव सदांच येता तो ताची खोबरी कित्याक कालूय पयलोलो ताका हांवें म्हजो कजन तो दिसाक 4 पावटी पासून म्हजे खबरेक आयलो जाल्यार तुका कितें जालें ओके कजन हांव येता आं ओके बाय बाय कजन बरे भाशेन वच तूं आनी तुका सांगता तूं फकत ह्या घराची सिरविदोर ह्या घरान कोण येता कितले पावटी येता तें सगळें तुका पडोंक ना चल वच आनी तुज्या कामाक लाग पयलो म्हजो रूम साफ कर उपरांत ताची वखदां दी आनी ताचोय रूम साफ कर आनी उपरांत म्हजो सगळो रूप धुवन काड चल बरें मॅडम मॅडम हांवें तुका कितेंय सांगल्यार जाता सांग ग्रेस्ताय जायती आसा तुमचे लागीं ओ ती तुका जाय नाका मॅडम जाल्यार तुज्यान तुज्या गोरकाराक युएसाक व्हरोन ताचो इलाज करूंक जायना चुरचुरे दिसतात म्हाका ताचे ताका युएसाक व्हरोन ताचो इलाज करूंक जाय म्हणून म्हाका तुवें सांगपाची गरज ना राव गो तुका ताचे इतले चुरचुरे दिसो तो कोण तुजो गोरकार आगो तूं फकत एक सिरविदोर ह्या घराचे म्हणून जाणा न्हय तूं पळय म्हणटोच एक सिरविदोरूच जावन राव ताच्या दुकान तुवें इतलो वांटो घेवपाची गरज ना चल लाग तुज्या कामाक राव गो म्हजो कजन म्हाका हांगा मेळोंक आयलोलो म्हणून तुवें ताका सांगपाची गरज ना हांव देवा लागीं मागता केन्ना काय ताची कालकूत कर म्हणून आनी हें म्हाका सांगता ताचो इलाज करूंक ताका युएसाक व्हर म्हणून
कॅश आहा गो कारल कितें म्हणला तुवें आनीक एक फावट म्हूण कॅश आहा गो कारल शट अप एंड गेट आउट आय सेड आउट आतां बरें आहलो मुगो तूं रोखडें चाळवलें कित आगमुयेन घास मारलो म्हजें नांव कारॉल न्हय पूण कॅरल नांवां लागून चाळवल तूं कारल आनी कॅरल एकूय गो तीं एक जायत पूण कारॉल म्हणून तुवें म्हज्या नांवाचो टेस्टूच पिड्ड्यार केलो म्हणून जाणा तूं घोस्त टेस्टा लागून बेजार जाल तूं होय माहिती न्ही तो आजिनामो डुडय मुगो टेस्ट पोत्तून येयलो मागीर आमगे बाप केसा कितें इम्प्रुवमेंट जालें तेजो राव रे म्हजी खबर घेवंकूच ना मरे तुवें तुजी खबर घेवपाक तुका कितें जालें तरी तूं सारको जित्ते कोवत्या जित्ते पीड केस कोन आहा मुगो चालू म्हाका कांयच जावंक ना हें तुजें खरें पूण तुका दिसना म्हजें नशीबूच फुटकें म्हणून खंयच्यान नशीब फुटू घाल गो तुगेलें काय बो तुका घोव मेळ्ळो आहा घर आहा तुकोडे पयशे आहाय ग्रेस्काय सगळें तो तुका देवान दिलो मुगो मनशा लागीं ग्रेस्कायीच आसल्यार सगलें सूख न्हय पूण एके अस्तोरेचें खरें सूख म्हटल्यार ताचो घरकार पूण म्हजो घरकारूच हें जाल्यार तुगे हांव मानून घेता चाकरां मेता घोव मेळोलें सगलें सुकूच पूण तूं त्या बरें दोतरा बितरा कित्याक दाखयना ताका दाखयनासतना एकूय दोतोर उरोंक ना आख्खे इंडियेक अमेरिका बिमेरिका वच मुगो तुवें तेका थिंग व्हडले व्हडले दोतोर आनी बरे बरे दोतोर आसाय हुंय चालू ताचे लागीं उठोंकूय जायना आनी बसोंकूय जायना आनी हांव ताका अमेरिका कशी वतली म्हज्या खांदार मारून साकरां येता घोव मुगो तो तुगेलो हांदामान वयल्यार कितें जाता तूं कितें तकलेन पिसो जाला चालू घोवा व्हरोन दूख लागत तुमकां हालीं कुंपारी जाल्यार बरो ना जाल्यार हांक्या मान घेन बरी भोंवताय मुगो हेठोळ घान पळय तुजें उलोवप आतां चड जावंक लागलें तूं गेल्यार बरो वचोंक येयलो हांव हिंगा रावों येयलो ना हांव तुका कितें विचारूंक सोदितां हांवें म्हज्या दोळ्यान चोयलो म्हूण हांव तुका विचारूं विचार वेगळी तुमगे थिंगा राती 10 वर जाल म्हणटरी एक गाडी येता ती कोणाली आमगेर ओय ती गाडी येयली म्हणटरी सुणबुक्यां लागता मागीर तेदो हांव जाग जाता तेच म्हूण हांवें विचारलो तुकोडे डॉक्टर ताका कितें जालें म्हणटूच हांव रोखडीच फोन करून डॉक्टराक आपयता चालू कळ्ळो म्हाका दोतोर म्हूण पूण हे सुण्याक खबर आहा तो दोतोर म्हणून पाड पळोव कोणाकूय भोगताय सुण्याक आसता सुणी हुंयची पूण हो गुन्यांव सुणयाचो न्हय पूण जी कोण सुणी पोसतात तांचो आमगे जाल्यार सुणिनाय आनी हांव सुणी पोसना पूण होरें दोतोर तो राती येता तो होय साब पूण एक सांग तो राती 10 वरांचेर सकाळीं 8 वरांचेर वयता रातभर कितें करता तो केन्ना येता केन्ना वेता कितें कोत्ता हें सगळें तुका कित्याक कळना रे ना ती सुणी भुगताय म्हूण हांव जाग जाता डिस्टर्ब जाता म्हूण हांवें तुका विचारलां तितून कित्याक हुर्र जावपा जाय एक सांग होरें दोतोर तो राती येता तो होरें दोतोर तो दोतोर न्हू तो भुतकेर तो राती तेक तपासपा येना तो तुका तपासूं येता तुका गुड मॉर्निंग रॉजर कारोलीन आयलें तूं वय रॉजर तुजो घरकार कसो आसा ताच्या पांयाचें ऑपरेशन कर म्हणून सांगलां दोतोरान केन्ना कोत्ता ताजें ऑपरेशन दोतोर फाल्यांच करूंक तयार आसा पूण दुडवाक लागून फाटीं रावलें भियेनाका देव तुका सांगतलो ताजेर विश्वास दवर आसा म्हाका विश्वास देवाचेर रॉजर हांवें तुका कितेंय सांगलें जाल्यार तूं म्हाका खबर सांगूंक सोदता ती म्हज्या घरकान्नीच्या काजनाची न्हय वय तो ताजो काजन न्हय तो ताजो मोगी जाणा तूं हांव सगलें जाणा आनी जाणून जावन म्हजे लागीं कांयच करूंक जायना म्हणून हांव ओगी आसा आनी तूंय ओगी राव कित्याक कोत्ता तुजी गोरकान तुका ही पुरी एका मोडलेल्या खुर्साक कोण चेपें काडटा आयज काल माय पायचो एकटो चेडो हांव दुयेंत जालेल्याक एक दीस सुद्दां ते म्हजे खबऱ्यो घेवंक ना
म्हजेशी येवन ताणें खबर घेवंक ना. ह्या संवसारान म्हाका भाव भयण कोणूच ना. पूण हांव सोजमता तूं म्हजी काश्या भयण म्हणून. म्हजे भयणी तूं भियेनाका. देव तुका एक दीस व्हड मनीस करतलो. म्हजे बा फाल्यां सोनवार आनी परवा आयतार. जाल्यार कितें जालें? आयतारा दीस म्हज्या पुताक पयलो म्हयन्या. म्हणटूच फाल्यां आनी परवा हांव कामाक येवची ना. फाल्यां आनी परवांच कित्याक? 8 दीस घरा राव आनी तुज्या घरकाराचो बरे भाशेन सांबाळ कर. आनी तुजो सांबाळ कोण करतलो? म्हजे पासून चिंतपाची गरज ना. तुज्या पुताचो कुण्या बरे भाशेन जावं दी. बरें, 8 दिसांनी हांव परत येतलें. तुजी सगळीं वखदां हांव टेबलाचेर काडून दवरता. ती तूं वेळार घे. म्हजे पासून चिंतपाची गरज ना. उगडास तर म्हज्या उतरांचो. मनीस मनशाक सोडीत पूण देव आपले रचने केन्नाच सोडिना. एक दीस तूं व्हड मनीस जातलें ह्या संवसारांत. ते दिसाची हांव वाट पळोवन रावता म्हजो भाव. कित जाता मग कोण जाणा ह्या संवसाराचें. आज आसलो मनीस फाल्यां ना जाता. देव बऱ्या मनशां पयलो वता आनी पाड्या मनशां संवसारांत दवरता आनी पाड करपाक. कोवीड जावन कितलो लोक मेलो. फॅमिली एकलो तरी मेलाच. आगो बाय, तूं रॉजर बाबा थिंग काम कोत्तें न्हू तूं? वय, पूण हांवें तुका वळखोंक ना. म्हाका वळखलो ना? ना. रॉजर बाबा गे मुखल्यान तें चोय बारक्या नोळ्यां घर आहा तें घर मुगेलें. तें तुजें घर? हय, पूण ह्या दिसान तूं कामां येयलो ना कितें? ना, 1 सुमार जालें हांव कामाक येवंक ना. पूण फाल्यांतान परत येतलीं. म्हाका न्ही दिसना तुका त्या घरां पोतून काम मेळत अशें म्हूण. अशें तूं कित्याक म्हणटा? तूं खबर ना कसली? रॉजर बाबाची? ना, रॉजराक कितें जालें? रॉजर बाब मेलो न्हू बाळो. हें तूं म्हाका सोच सांगता? सोमो दीस मेलो आनी आयज 6 दीस जाताय. तशें तूं म्हाका ताच्या घरा लागीं सोडटा? यो बाय, पावयत तुका हांव थिंग सोटा. हॅलो राजा, आतांच म्हाका एडवोकेट संजयाचो फोन आयलोलो. म्हाका दिसता वय म्हाका दिसता रॉजरान मोडचे आदीं सगळी प्रॉपर्टी म्हज्या नांवार केल्या ते डॉक्युमेंट्स हांगा घेवन येता म्हणून. आतां तूं सोबान काल हांगा रावंक येतलो. गुड मॉर्निंग. तूं आनी हांगा कित्याक आयला? आतां म्हाका तुजी गरज ना. आतां रॉजर संपलो म्हणटोच तुजी सर्विसूय काबार जाली. तुज्यान वचूं येता. हांव हांगा कामाक येवंक ना. पूण हांवें 15 दीस काम केलेलें ताचो पगार व्हरोंक आयल्या. ओ आय सी. 15 दिसांचो पगार व्हरोंक आयला आनी हांव तो पगार तुका दिना म्हटल्यार तूं म्हाका कितें कोत्तेलें? तशें म्हणो नाका. म्हजें घरकाराचें ऑपरेशन आसा आनीक म्हाका दुडवाची गरज आसा. आनीक हांव तुजे लागीं रीण मागोंक येवंक ना. म्हजे कोश्टाचे दुडू मागोंक आयल्या. म्हाका नाका तुजे कोश्टांचे दुडू. म्हजे लागीं ग्रेस्काय आसा तीच खावंक म्हाका देवान दिल्यार पुरो म्हणून हांव देवा लागीं मागता. म्हयन्याक 10,000 म्हणटोच 15 दिसांचे 5,000. घे घे 5,000 आनी लाग चलो. भितर म्हज्यो थोड्यो वस्तू आसात त्यो हांव व्हरतां. वर तुजें सगलें. Excuse me, Mrs. Burgess. हो, ॲडव्होकेट संजय, वेलकम वेलकम. हांव तुजीच वाट पळयताली. कम हॅव अ सीट. Yes, thank you. कितें पियेतलो? चाव, कॉफी? नाका, उदीक दिल्यार पुरो. कारोलीन, शोकेसींतलो एक नवो ग्लास काड आनी ॲडव्होकेट संजयाक उदक हाड पियो.
म्हाका कितें सांगला तुवें? वय ओ एडवोकेट संजय ताका एकला सुदी काडपी हो. सॉरी, हांव तुजें सिरविदोर आसलें पूण आतां ना. आसूं नाका म्हाका. तुजें कितें आसा तें घे आनी लाग चलोवंक. तुजी असली घोरी बी म्हज्या भोंगल्यान सोबना. Mrs. Roger, now let's come to the point. आय एम सॉरी मिस्टर. It's okay. तुजो गोरकार मोचे कांय दीस पयलीं म्हाका फोन करून आपूण हाडून आपले सगली ग्रेस्कायचे पेपर तयार करूंक सांगलेले. ते पेपर हांव घेवन आयला. हांव तुका ते वाचून दाखयता. वाचून आनी दाखोवपाची गरज ना. हांव ताची गोरकार म्हणटोच ऑब्वियसली ताची सगली ग्रेस्काय म्हजीच जाली न्हय. ना ना म्हणटोच कोणाक वाटली तर ताणी ताची ग्रेस्काय. तेंच हांव तुका वाचून दाखयता. वेगी वाच. काणकोणा तुमची 25,000 स्क्वेअर मीटर प्रॉपर्टी आसा ती ताणें कॅरल बॉजीस म्हणचे तुज्या नांवार केल्या. बेतूल हांगा 20,000 स्क्वेअर मीटर प्रॉपर्टी आसा तिवूय ताणें कॅरल बॉजीस म्हणचे तुज्या नांवार केल्या. मारगांव 2 फ्लॅटां आसात ती ताणें कोणाच्या नांवार केल्या? तिवूय ताणें तुज्या नांवार केल्या. बँकान कितले दुडू आसात ते सांग म्हाका. बँक ऑफ इंडिया ह्या बँकांत 50 लाख आसात ते ताणें तुज्या नांवार केल्यात. आनी स्टेट बँकान? एक मिनिट एक सांग म्हाका, तुमच्या घरांत कॅरल फेर्नांदीस म्हूण कोणूय तरी आसा? कॅरल फेर्नांडीस न्हय पूण कॅरल बॉर्जेस ते हांव. तुजी टायपिंग मिस्टेक जाले आसतली. ना, कॅरल फेर्नांदीस कोणूय तरी तुमच्या घरांत आसा ताका तुमी कारोलीन म्हणटात. कारोलीन म्हणटा ते आमचे सिरविदोर आसले पूण आयजूच हांवें ताका काडले कामाचे. एक्सक्यूज मी, तुजें नांव कितें? सांगला न्हय तुका हांवें ताचें नांव कारोलीन म्हणून. ना, म्हजें सारकें नांव कारोलीन न्हय पूण कॅरल फेर्नांदीस. तूं तयार आसा आमच्या घरान काम करूं? वय. कसलें काम तें जाणा तूं? हांव कसलेंय काम करूंक तयार आसा. तशें तूं राय. म्हजो गोरकार दुयेंत जावन बेडार पडलो आसा. ताचो सगलो कास्तीक तुवें काडूंक जाय. कोत्तेली घरान रांदूंक जाय, रोप दिवंक जाय. म्हयन्याक 10,000 तुका पागार. तुका चड देव बरें करूं. वेता राव. तुजें नांव कितें तें सांगू ना तुवें म्हाका. कॅरल. तुजेंय नांव कॅरल? आनी कोण आसा तुमच्या घरान कॅरल नांवाचें? कॅरल हें नांव म्हजें म्हणटोच आयजतान तुजें नांव कारोलीन. एक मिनिट राव. स्टेट बँक ऑफ इंडिया ह्या बँकांत मिस्टर रॉजर हाचे 5 करोड आसात आनी ते ताणें कॅरल फेर्नांदीस म्हणचे तुज्या नांवार केल्या. म्हज्या नांवार? ओय, तुज्या नांवार. ना, हें अशें जायनेचो. म्हजो गोरकार आनी 5 करोड हाच्या नांवार केल्यात. हेका सिरविदोराच्या? ओय, आनीक हो बंगलो ताणें तुज्या नांवार करूंक ना पूण ताज्या नांवार केला. ना ना, तूं म्हाका फोट मारता. हें अशें जायनेचो. तो म्हजो साक्रामेंताचो गोरकार आनी 5 करोड आनी हो बंगलो ताणें ताच्या नांवार केला. ना, हांव हें अशी घडोवंक केन्नाच दिवची ना. हांव म्हज्या एडवोकेटाक फोन मारतली. तूं तुज्या एडवोकेटाक फोन कर ना तर जुईजाक फोन कर. तुज्या गोरकारान जें म्हाका सांगलां तेच परी हांवें केलां. आनीक ही चीट घे. मोचे पयलीं तुज्या गोरकारान म्हजे लागीं दिलेली तुका दी म्हणून. चीट? कॅरल, हे कार्ड दवर आनीक म्हज्या ऑफिसांत यो आनी सगळे तुजे बाटाचे पेपरां घेवन वच. मिसेस बॉजेस, बरें तर हांव वेतां. म्हज्या चोडा मोगाचे गोरकांनी कॅरल, हांवें तुका चोडा मोगाचें म्हटलां कित्याक हांव तुजो चड मोग कोत्तालो देखून. पूण तूं म्हजो न्हय, म्हजे ग्रेस्कायेचो चड मोग कोत्तालें. तुका म्हजो मोग आसा म्हणून तूं म्हजे लागीं काजार जावंक ना. पूण म्हज्या बंगल्याचे आशेन तूं म्हजे लागीं काजार जालेलें. सुमार 2 वर्सां हांव दुयेंत जावन बेडार आसलो.
एक दीस पर्यंत तुका दाखोवंक ना मुजेशी येवन म्हजी खबर घेवंक आनी न्हय म्हणून म्हजी सेवा करूंक. म्हजी सेवा कारोलिनान केल्या, जी कायद्यान तुवें करूंक जाय आसली. गरीब तें बाबडे, ताचो गोरकार घरांत पडलेलो आसा. भाड्याच्या घरांत रावतात ती. एक ल्हान पूत आसा ताका. तुका तरी कोणूच ना. देखून हो बंगलो हांवें ताच्या नांवार केला. आनीक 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 कांय जाणा जावं नाका म्हाका. हो बंगलो म्हजो. वोय हो बंगलो म्हजो. आनी हो बंगलो सोडून हांव खंयच वेचिना. हांव खंयच वेचिना. काय तें तुवें वचोंकूच जाय. पूण म्हाका जाय जाल्यार म्हजें तुका दवरूंक जाता ह्या बंगल्यान. प्लीज प्लीज कारोलीन, म्हाका दवर न्हय. म्हजो जीव आसा ह्या बंगल्याचेर. प्लीज. तशें तर राव तूं. थँक्यू कारोलीन, थँक्यू. कारोलीन न्हय, पूण आयजतान तूं कारोलीन आनी हांव कॅरल. हांव कोण? मॅडम कॅरल. जे कितें देवान मनशाच्या नशिबान बरयलेलें आसा तें केन्नाच कोणाच्यानूच पुसून काडूंक जायना. हें सत आमी आतांच पळयलां. आमी दुडू एकठांय करून सगळींच दुडवाच्या फाटल्यान धांवतात. पूण केन्नाय तरी ते दुडू आमच्या फाटल्यान धांवन आयल्यात ना. दुडू एकठांय करूंक मनीस कितेंय करूंक तयार आसता. वेळ आयलो जाल्यार एक खून पासून गिरेस्तकायेच्या आशेन फोटकिरो मोग कुदचो न्हय. कारण आखरेक जैत फोटीक न्हय पूण स्वताकूच मेवता हेंवूय आमी आतांच पळयलां. तुमकां सगळ्यांक काळजांतान देव बरें करूं. कित्याक तुमी तुमचो वेळ काडून हो आमचो वावर पळयतात देखून आमी तुमचे आभारी. तुमकां आनीक एक फावट सगळ्यांक काळजाचे कोलायकतान देव बरें करूं. मोगाच्या भयणी भावंदो, पायन आपले दुवेची आपुरबाई केली. गोरकांनी आनी दुवीन आपल्या दाडाची बद्दई केली. गोरकांनी आपल्या गोरकाराचो न्हय पूण ताचे गिरेस्तकायेचो मोग करून कॅरल फसलें. आनी थोड्या दिसांनी तयार रात पळोवंक तुमकां तपासूंक न्हय पूण तुमकां पोटभर आसूंक येता दोतोर. हय, चवथो एपिसोड दोतोर. हातून भाग घेता कॅरेक्टर कॉमेडियन बेन एव्हांजेलिस्टो, डायना कॉमेडियन डॉरेटी, कॉमेडियन सेल्वी, कॉमेडियन सॅली, कॉमेडियन रिस्टन आनीक ड्रामा बॉय ट्रेमसन. आनी थोड्याच दिसांनी तुमच्या मुखार तुमकां पोटभर आसूंक कॉमेडी एपिसोड दोतोर.